आता वाराणसी आम्ही काशी म्हणून थंय हे करतात, गोकर्णाक दक्षिण काशी म्हणून ताने हे करतात. सो त्या लोकांनीची ते समजून घेऊन रिलेट करून थंयच्याने हाजे एक कॉम्बिनेशन करून तांणी हे एक नाव तांणी दिल्लें आसा. हांगाय आशिल्लो राम मंदिर आसा तेही 370 इयर्स ओल्ड आसा म्हळ्यार, 1-2 वर्साचे विशय न्ही. सो 370 वर्ष हांगा जाल्लो आसा. कडेन हांगा कुशावती न्हंय आसा, ते ईशान्य प्लवा जावन घेवन हे करता आसा. सो एक मंदिर निर्माण करतना सो दीज ऑल फॅक्टर्स कम इन टू दी पिक्चर की खंय मंदिर बांदपा येना. सो न्हंय लागीं आसा, गोमाळा आसा, गाय हांगा भवंत आसा, राम मंदिर आसा, स्वाम्याचे उपासन करचे तसले वीर विठ्ठल मंदिर आसा, परंपरेचे 8 वृंदावन हांगा आसा. सो इतल्यांनी हांगा रामनवमी फेस्टिवल हांगा जायत आसा. सो अशें जावनच न्ही, हे सर्व ही कनेक्शन करत आतां आनी नवीन राम प्रतिमा येत आसा. सो 77 फिटाचे राम प्रतिमा हांगा येत आसा. रामाचे बद्दल हांगा हे प्रचार जाता आसा. आनी योग्य समयाचेर 2 वर्सां पयले अयोध्यान रामाचेही प्रतिमा थंय स्थापना जाली. सो एक कोइन्सिडन्स म्हणटाना थंय राम प्रतिमा थंय स्थापना जाली. पर्तगाळी मठान ते रिनोवेशन जाले, लोक हांगा आयले, थंय अयोध्या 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 म्हणून कडे हांगा पळयल्या नंतर दक्षिण अयोध्या अयोध्या म्हणून अशें खंयकी एक रिलेट करत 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 आज ते दक्षिण अयोध्या म्हणून हांगा घडत आसा. आनी हे आमी हे करचे न्ही, देवाचे कीर्ती देवाचे वैभव तोच वाडोवन घेता विना आमी कांयच करना.